आमदार किरण कांदोळकर हे भाजपच्या तिकिटावर निवडून आले आहेत याचे त्यांनी भान ठेवावे असा सल्ला आमदार ग्लेन टिकलो यांनी पत्रकार परिषदेतून किरण कांदोळकर यांना दिला। पक्षातून बाहेर पडूनच त्यांनी हळदोण्यात निवडणुकीची स्वप्ने पाहावी असेही ते म्हणाले। पक्ष संधीवर संधी देत असतात, त्यामुळेच त्यांच्यावर अद्याप कारवाई केली गेली नाही। तीच संधी पक्ष त्यांना हळदोण्यात देणार नाही ना असा प्रश्न आमदार ग्लेन टिकलो यांना केला असता ते मात्र गडबडले। हळदोण्यात पक्ष आपल्यालाच तिकीट देणार असल्याचा दावाही त्यांनी यावेळी केला। आयचे प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक म्हणजे कशें आसा की आता भारतीय जनता पार्टी म्हाका दिसता पक्षान खूप नवीन प्रवेश जाय केल्लेले आसा आणि ह्या सिच्युएशनान अशा पद्धतीन खंय तरी विरोधक किंवा कोण तरी आपलो फायदो उठोवपाक नाका त्या टायमार म्हाका दिसता डिस्कशन करतात। ते करपाचें न्हू खरें म्हणल्यार आयची खरी परिस्थिती आमी जाणून घेवपाची गरज आसली, तरी पण करता म्हणून म्हाका दिसलें की आज हळदोण्याचे आमदार बाब ग्लेन टिकलो यांनी जो कितें विशय आसा तो व्यवस्थितपणे तुमचो मांडटलो। जे जावप उपकारना ते जाल्लेले पक्षान प्रवेश करप म्हाका दिसता तसो जगा कोणाक दिसता तेणी प्रवेश हो चालूच आसा। ज्या पद्धतीन माननीय पंतप्रधानान जे कितें काम केल्लेलें आसा त्या खातीर म्हाका दिसता अख्ख्या जगांत आमकां मान मेळ्ळो आसता आणि ते करून म्हाका दिसता गोंयांत सगळे पक्षान प्रवेश करीत आसा। आणि दुसरें कशें आसा की आतां इलेक्शन जवळ आसा, 1.5 वर्सान एसएमईचें इलेक्शन जावपाचें आसा, त्या खातीर म्हाका दिसता पक्षान जे कोण येता तांकां मोस्ट वेलकम करपाचें आसा। पूण ज्या वेळार हे पक्षान आमच्या येतले म्हाका दिसता आमच्या विचारा प्रमाणे ते वागतले ह्या हितून आमी तेंचे कडेन उलोवप घेतलेलें आसा। म्हाका दिसता पक्ष ज्या वेळार प्रवेश करून घेता तेन्ना म्हाका दिसता आत्तां कशें आश्वासन दिता अशें ना। पयलीं आमी म्हटलेलें आसा की पक्षान काम करपाचें पक्षाचें ज्या वेळार इलेक्शन येतलें त्या वेळार पळयतले। त्यामुळे म्हाका दिसता गरजे शिवाय नाका जाल्ले विशय करून तेजेर लोकां मदीं मिसअंडरस्टँडिंग करप हें बरोबर न्हू। हांव विनंती करता की म्हाजो मित्र ग्लेन बाब आयिल्लो आसा की तेणी फुडलो विशय जो कितें तो सांगचो। आमचे मध्ये आमचे उत्तर गोंयचे अध्यक्ष आनी आमचो मित्र बाब मानन असोळकर, तशेंच आमचे वायस प्रेसिडेंट बाब फ्रँकी, आमचे मंडळाचे अध्यक्ष विनय चोपडेकर, तशेंच आमचे स्टेट एक्झिक्युटिव्ह बाब शोभना शिरोडकर, आमचे सरपंच आनी आमचे कार्यकर्तो बस्तोरचो बाब रणजीत उसगांवकर, तशेंच आमचे महिला अध्यक्ष रिजल्टी कॅन्डिडेट मनीषा, रिपोर्टर्स गुन्यांगांव। आयज एक्चुअली प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाची एक गरज आसली। म्हाका दिसता की ह्या पॅन्डेमिकान, ह्या महामारीन जे खूब आमच्या लोकांक त्रास जाल्ले आसा आमच्या गोवा देशान, आमच्या देशान आनी ग्लोबली, पण तरी आसतना हें आमी समजून घेवपाची गरज आसा। आयज म्हाका दिसता की पक्ष नासा, तुका तर खरें तुका तर इलेक्शन झगडपाचें आसा, हांव कितें म्हणटा तूं पक्षांतलो भायर सर, कित्याक आयज कार्यकर्ते सगळे घुस्पल्ले आसा, कन्फ्यूज जाल्ले आसा, कित्याक तो अजून पक्ष नासा। आनी एंटी पार्टी एक्टिव्हिस्ट करपाची कोशेंत आमचे पक्ष, आमी एक पावरफूल पक्ष आसा। भारतीय जनता पार्टी जावं आमचे केंद्र सरकार, आयज आमी केंद्र सरकार आमचो बीजेपी सरकार आसा, आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी आसा, तशेंच आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा, आमचो सरकार जाता। आमकां तुका इलेक्शन करपाक जाय न्हू, भायर सर आनी तूं जाय तें कर, तातूंत हरकत काय ना, वी हॅव नो प्रॉब्लम एब्सोल्युटली। पूण तूं पक्षान रावन आमचो आमदार हांगा आसा, बाकीचे आमदार बीजेपी आसा आनी तूं हें करता ते सारकें न्हू। त्या खातीर आमचे सगळे कार्यकर्ते, आमचे वेल विशर्स सारके बेजार जाल्ल्याचें म्हाका दिसता, कित्याक म्हाका खुबशे फोन कॉल येता। सो म्हणजे एकूच म्हणप आसा की आमचे पक्षान आयज ताजेर मातशें विचार करपाक जाय, कित्याक आमचे कितें जाता, आमचो पक्ष आमचे डिफरन्सीस आसतात, आमचे मदें एक फॅमिली, एक फॅमिली कशें, तो जो पक्ष जाल्ल्या बद्दल तूं यो बॉस उलय, सुटाव कर, विचार, आनी नाल्यार तूं निर्णय घे आनी फुडें वच। मागीर तो दुसरे गजाल म्हणटा की आमचे रिजनल पार्टी फॉर्म करता। परत हांव सांगता, आयज आमच्या भारत देशान ऑलमोस्ट 2600 सुबेज रिजनल पार्टीज आयिल्ले आसा।
पार्टीज येतले पार्टीज वेतले आमदार येतले आमदार वेतले पूण आमच्या भारतीय जनता पार्टीक आमी जावन एक नॅशनल पार्टी आनी हे नॅशनल पार्टीक कांय फरक पडचे ना अशें आमकां दिसता आतां आमच्या पावसान ऑगस्ट म्हयन्यान आमची होळमी जाता 2-3 सुमार होळमी जाता आमी सगळे ते होळमी हाडटात खातात बरें आमी डीश करतात विसरतात फुडलो वचून परत होळमी येता पावसान तशीच अशें लोक येतात लोक वेतात पूण हांव कितें म्हणटा तुका तर खऱ्यांनी what I want to say, if you really want to contest, you leave the party. Taka guts hai. We need guts to leave the party. Leave the party and you go ahead. आमकां full blessing आसचे, आमी full आशीर्वाद आसलो आमचे. तूं पक्षान रावन आमदाराचो पक्ष आसूं तशें करपाचें हे बिलकुल ताजी नो. कित्याक आमचे पक्ष व्हेरी डिसिप्लिन पार्टी, आमची व्हेरी हायली डिसिप्लिन पार्टी आनी त्या खातीर आमच्या प्रत्येक कार्यकर्तो प्रत्येक आमचो सरकार आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत खूब खूब प्रयत्न करता खूब त्रास घेता की आमचे सगळे पॅन्डेमीक आमच्या गोंयांत की आतां केसीस वाडत आसा आनी एट द मोमेंट ते स्पायरल जाता त्या खातीर आमी सगळे आमचे जावन आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तशेंच आमचे बाकीचे मिनिस्टर आमदार आमचे सगळे 5 मेंबर कार्यकर्ते आमी आमचे प्रत्येक मतदारसंघात खूब प्रयत्न करतात सगळ्यांक लोकांक सांगपाक करपाक आनी कितें कितें अवेरनेस आयज आमी करपाचें आमी पासून गाडी भरलेली आसा आमच्या मतदारसंघात तेच आमी गाडी भरली आसा अवेरनेस करपाक आनी मागता की आमच्या लोकांक आमच्या गोंयकार लोकांनी मातशें सांबाळचें कित्याक फेस मास्क घालपाची गरज आसा सोशल डिस्टन्सिंग आनी हँड सॅनिटायझर आनी डिस्टन्स दवरपाची एकदम गरज आसा कित्याक आतां आमची चवथ लागीं पावली आसा आनी आयज काल निर्णय घेतलेलो आसा की आमचे प्रत्येक मतदारसंघान आमी आमचे माटू आमचे मार्केट आमी कशी करून दवरपाचें आयज आमचे बाब फ्रँकी कार्वलो आपले कावन्सिलर घेवन चेअरपर्सनाक घेवन ते घेवन थारायल्ले आसा पण तरी आसतना हांव दुसऱ्या विशयाचेर आसा आतां म्हाका उलोवपाक बरो दिसना पण तरी आसतना आमचो कलीग पयलींचो आमदार बाब किरण कांदोळकर तिवीचो आमदार आनी अजून पर्यंत तो आमचो मेंबर आसा आमच्या पक्षान तो आयज काल ह्या वक्तार सगळे भोंवता करता आनी एक आमचे सगळे कार्यकर्ते आयज हांगा आसात आमचे म्हाका खुबशे फोन येतात जावं आमचे सपोर्टर वेल विशर म्हाका विचारतात ग्लॅन बाब कितें चल्ला वॉट इज गोईंग ऑन कित्याक आतां लोकशायेन आयज कोण इचोरी बसू येतात तो हरकत कांय ना पूण आमचो बाब किरण अजून आमच्या पक्षान आसा आनी पक्षान आसून तो आयज प्रचार करता हांगा वता ती वता दुसऱ्या आमदारांक मेवता नॉर्थ गोवा सावथ गोवा बरोबर तातूंत हरकत कांय ना हांव कितें म्हणटा तुका सगळें खबर आहा हांव एक सिटींग MLA सेकंड टायम म्हाका लोकांनी लोकांनी म्हाका निवडून हाडले सेकंड MLA हांव BJPचो MLA आनी तो पक्षान आसा तुका तो खरें तुका तो तशें पळय लोकशायेन कोणूय इतूय बसूंक शकता तशें हातूंत हरकत कांय ना देर इज नो प्रॉब्लम बट फायनली पीपल विल डिसायड नो वेन इट टायम कम्स इलेक्शन टायम that time people will decide. Sir, Whether I should be elected third time or not, people will take a decision on that. Challenge for party protocol. Some disciplinary action should be taken, but not yet taken yet. So there was some soft corner for Kanulkar. See, again I'm repeating, Bharatiya Janata Party is a very disciplined party. There is no question of soft corner for here and there. See, whatever action, all reports will reach them, and whatever action will be taken in consultation with the higher ups, Sunday decision will be taken. Because party belongs to anybody. We give a chance. Today I am the vice president of the party. Today the party is meant to be the vice president. I am also the party chief whip. From the first term, second term they made me the vice president. Why? They are a person who is loyal, a person who is disciplined, a person who has got a good thing. They give this, they put this. So that is very, very important. For us to see, we must have patience for everything. So here what has happened?
No doubt he was with the party in 2012 on the BJP party. He got elected. People rejected him. So out of frustration, this is nothing but frustration, no? You're coming to Aldana काम हरकत काय ना घेवपाची अंदर काय ना I'm not scared of anybody because I know what work I'm doing and the people म्हाका पावती लोक पावती दितले म्हाका they'll give me the certificate. कोण निवून नवरून हे केलें तें केलें जायना तें फायनली इलेक्शन येतकूच लोक सर्टिफिकेट दिवपाक लोक दितले सर्टिफिकेट तातूंत काय ना प्रॉब्लम. Why the decision has been delayed? See, party gives a chance. आमी कितें म्हणल्यार एक चान्स दिता न्हू कोणी कितें मिस्टेक केली कितें 1, 2, 3 पाटी चान्स दिता. So that can't happen all the time. So finally, the decision will come. And see today what happened. The see Karyakartas, how Karyakartas is one thing. They never get confused. Very difficult of BJP Karyakarta to get confused. So कितें को tomorrow, even tomorrow, if I try to speak against my party, if I am to leave my party, if I go and try to convince, आमचे सगळे कट्टर BJP, they'll never get convinced. They'll listen to me. But they'll never get convinced. So whatever action will be taken, I feel my position will definitely be taken. Do you think party should expel him from the party? That is the party decision. They decide. Because You are the vice president, as you are saying. No? yeah, I am the vice president of the party, newly made the vice president. But decision will be taken by the काम आसा भारतीय जनता पार्टीचो हांव आयज सदस्य कार्यकर्ता म्हणून आनी काम करता करता म्हाका एकूच सांगचें दिसता जे पळय स्वप्नां पळयता आल्दोना मतदारसंघात आमदार जावपाची म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टी ठाम पासून आमचें भाशण आसा आनी आल्दोनान जेन्ना टायमार इलेक्शन पळय जातले तेन्ना आंदोलकार एक मतदारसंघ म्हणून जे कोण थिंगा बसतले जे आमचे सगळे स्थानीक आंदोलकार सगळे सिटीजन ठरयतले बाबा ह्या आल्दोना मतदारसंघान कोण आंदोलकाराचे विचार बरे करून येयना आंदोलना खातीर बरें कोण कितें करता कोविड-19 जो तरेतरेचो प्रश्न चालूच आसा आनी आजुनूय चालू आसा तो प्रश्न फुडें घेवन कोण फुडें वयता हे सगळे मतान धरून बेश्टेच कार्यकर्त्याने कोणा गेले आनी तांकां सांगलें की आपूण BJPचो आपूण ह्या टिकेटीर बसता त्या टिकेटीर बसता म्हाका दिसता हें सोंपें ना. ही सपनां पळय आहा ती सपनां म्हाका दिसता तेंच्यांनी आपले कडेन धरची आनी आल्दोना मतदारसंघाचेर उलयतना आमचो आमदार ग्लेन सुद्दां तिकलो जेन्ना निवडून येयलेल्यासून आयज पासून म्हाका दिसता जे कितें करता लोकां खातीर आल्दोना खातीर आनी IDC म्हणून चेअरमॅन म्हणून तो आख्खे गोंयान जे तेज्या हातीन चेअरमॅनशीप दिला तेजें कितें करता तें लोकांक खबर आसा आनी चड करून आल्दोनकार भरपूर हुशार आसा. जेन्ना परतून इलेक्शन जातलें ताका 1.5 म्हयने आसा ते टायमार ठरयतले. गोंयचे अध्यक्ष आज आम्ही लोकशाही आसा कोणी येऊन खंयच्याय मतदारसंघात आपण इलेक्शन लढवू शकता त्याबद्दल कोणाचीच आडकाठी आसची ना. पूण संघटनेच्या बाबतीत एक भारतीय जनता पार्टीचे संघटन अशें जर म्हटलें जाल्यार ते बाबतीत म्हाका पूर्ण खात्री आसा जे आमचे सगळ्या बुथांनी जे रिप्रेझेंटेशन आसा आमचे जे कार्यकर्ते आसा ते कसलेय परिस्थितीक तोंड दिवपाक तयार आसा. आम्ही 2 वेळा हांगासर हो आमचो आमदार कार्यकर्त्यांनी लोकांनी हांगासर जिखून दिल्लो आसा तो खंयच्याच अमूक अशा समाजाचो किंवा अमूक अशा जातीचो अशें म्हणून निवडून दिवना. कित्याक भाजपान केन्नाच समाजाचे आनी जातीचे राजकारण केलें ना. समाज हो कोणाच्याच दावणीक बांदलो गेल्लो ना. तेन्ना कृपया कोणीच समाजाचे राजकारण करचें न्हू. हांवूय एक समाजाचो घटक आसा म्हाकाय अभिमान आसा अशें न्हू की समाज आमकां समाजाचें इम्पॉर्टन्स ना. आमकां सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाचें आसा. सगळ्या जे समाजान घटक आसा प्रत्येक जातीचे म्हणनाका धर्माचे to leave the party. They are not ready to take him, throw him out, but they want BJP to leave the party. तुका कशें लागता ग्लॅन बाबान पयलींच सांगला न्हू आमी पार्टीन सोंपेपणी मागून काडूंक उडयना कित्याक आसा की तेणी खूब पार्टी खातीर आदी काम केल्लेलें आसा आनी आजून तो पार्टीचो मेंबर आसा आमकां आमी ताका आजुनूय आमचोच असो मानता. फाल्यां तेज्या मनान जालें ना तर आपूण न्हू आपूण सोडून वयता तेजी खुशी. तिकले बाब तुम्ही म्हटल्या की तुमची पार्टी दीत रावता चान्स दीत रावता अशें जावं शकता की अशें तुमकां दिसता की फाल्यां BJP पार्टी हळदोना मतदारसंघान परत किरण कांदोळकराक चान्स दितली.
ते किरण तो म्हणता तशें हय म्हणून आयकला तूं ताका नाही ना तुम्ही आता जस्ट ना म्हटलं की पार्टी तुमची चान्स दीत रावता अशें जावं शकता काय म्हणटा चान्स कित्याक कसलो चान्स पार्टीक तिकेट दिवपाची ती खबर ना कोणी केरळा कडेन खबर आसत जाल्यार यू कॅन गो एंड आस्क पार्टी पीपल म्हाका तांकां कांय खबर ना फाटल्या दिसांनी हे पेपर बट आय नो दॅट इन द नेक्स्ट डे ticket will be given to me only. I am very confident of that. ते क्लियर कर की फाटल्या दिसांनी एक पेपरान न्यूज येयली की आल्दोना पंचायत ती खंयच्या तरी पेपरार काही न्यूज येयल्ली की हे जे लॉकडावन आसलें तेन्ना तुमी खंयच दिसोंक ना त्या खातीर तेणी किरणान घेवन थंयसर कितें कितें वाटलें म्हणून आमी त्या जेवणाक गेले म्हाका लागून तें आयकूंक ना पूण त्या वक्तार म्हजी सर्जरी जाल्ली जाल्यार मेजर सर्जरी पूण म्हज्या टिमान माय टीम हॅज वर्क व्हेरी वेल इन द कॉन्स्टिट्युएन्सी पूण तूं कितें उलयता तें म्हाका आयकूंक ना पळोवंक ना म्हाका आयकूंक येवंक ना ते पॅन्डेमिकान जाल्ले पळय तेन्ना एट दॅट पॉयंट ऑफ टायम दे विच इज क्रुशल टायम वी वर फूल स्विंग इन द कॉन्स्टिट्युएन्सी आय हॅव रीच्ड ऑलमोस्ट ओवर 1000 पीपल इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी पूण हांवें तें फांफू करूंक ना मिडियार घालूंक ना आय हॅव नॉट मेड दॅट बिकॉज दॅट इज नॉट द टायम टू टॉक अबाउट वॉट टू डू एट दीस पॅन्डेमिक टायम And even talking about election, Paras Samta is not the right time to speak about election right now. Because the people won't like it. ओके So people are confused. Look confused जाल्यार त्या खातीर पक्षात आमचे कोण आमचे अध्यक्ष आसात आमचो संघटन मंत्री आमचो CM अमित केरकर सगळ्यांक सगळी म्हायती आसा आनी कितें आसा तें तांकां रिपोर्ट जाता कितें ते निर्णय टायमार डिसिजन घेतले कितें घेवपाचें पळय तुम्ही आताच म्हटलं की खंय तरी किरण कांदोळकर तुमकां कन्फ्यूज करता आणि त्यांनी उलयता उलयता तुम्ही सांगले की पार्टी सोडपाची म्हणून जर सपोज आमच्या अगेन्स्ट कितें उलयता जाल्यार तुम्ही खंय तरी भियातात आनी तशें म्हणटात घेवपाची प्रश्न ना तो अजून हांव कितें पळय लेट मी बी क्लियर ऑन दॅट आनी सांगलें की तो अजून पक्षान आसा तो पयलो आमचो कलीग तो हांगा टीव्हींत निवडून आयलो 2007 तो इंडिपेंडंट बसलोलो आनी ताच्या उपरांत BJP टिकट घेवन तो निवडून आयलो BJP टिकट हे ताणें याद दवरपाक जाय आनी आतां कितें म्हणटा तो सद्या की BJP नॅशनल पार्टी सारकी न्हू पूण तो BJP पार्टीन जिखून आयलो आसा यू शूड रिमेंबर दॅट व्हेरी क्लियरली तुका तूं आरोप करता आमच्या पक्षाचेर बीजे नॅशनल पार्टी तूं भायर सर न्हू तो अजून BJPन आसा मेंबर आसा एंड इज सिटींग MLA सिटींग इन आल्दोना एंड अदर ऑल्सो कॉन्स्टिट्युएन्सी तूं भायर सर मागीर तूं जाय तातूंत कांय ना सो डिसिजन ताणें घेवपाचें न्हू पक्ष कितें ऑपोजीट डिसिजन घेतलो फुडें तातूंत हरकत कांय ना पूण हांव पक्षान रावन हांव इतर पक्षान उलोवपाक तयार केलो न्हू इट इज रॉंग Today resign these are the politically against fight for it. You are ready to fight against Kiran Kandolkar. I'm fighting against anybody. Finally, लोक डिसाइड करतात की हेचो केन्ना हाडपाचो ना पीपल डिसाइड फायनली तशें पळय लोकशायेन कोणी इतूय बसूंक शकता तशें हातूंत हरकत काय ना देयर इज नो प्रॉब्लम बट फायनली पीपल डिसाइड नो व्हेन इट टायम कम्स इलेक्शन टायम that time people decide whether I should be elected third time or not. People will take a decision. Party protocol, some disciplinary action should be taken, but not yet taken act. So, do you think that party leaders have got some soft corner for Kiran Kandolkar? See, again I'm repeating, Bharatiya Janata Party is a very disciplined party. There is no question of soft corner for here and there. See, whatever action, all reports will reach them, and whatever action will be taken in consultation with the higher-ups, Sunday decision will be taken. Because party doesn't pay anybody. We give a chance. Today I am the vice president of the party. Today the party is meant to be the vice president. I am also the party chief whip. From the first term, second term they made me the vice president. Why? You know, a person who is loyal, a person who is disciplined, a person who has got a good thing. They give this. So that is very very important. For us to say, we must have patience for everything. So here what has happened? No doubt he was with the party in 2012 on a BJP party, he got elected. People rejected him. So out of frustration, this is nothing but frustration, no? You come into other come, until Kana, Biobaji, until Kana, I'm not scared of anybody because I know what work I'm doing. And the people, Maga Pauti, look Pauti, they'll give me the certificate. Finally,
इलेक्शन येतकूच लोक सर्टिफिकेट दिले लोक दितात सर्टिफिकेट काय नको Kiran is looking against party since the ZP elections were declared almost 4-5 months past now. Why party is still hesitant after 5 months also? Why party is still hesitating to take actions? Why taking so deep? Why the decision has been delayed? See, party gives a chance. आम्ही किती एक चान्स दिता न्हू कोणी कितें मिस्टेक केली कितें 1, 2, 3 फावटी चान्स दिता सो that can't happen all the time. So finally the decision will come and see today what happened the see कार्यकर्ते how कार्यकर्ते one thing they never get confused. Very difficult a BJP कार्यकर्ता get confused. So कितें को tomorrow even tomorrow if I try to speak against my party, if I am to leave my party, if I go and try to convince आमचं सगळं कट्टर BJP, they'll never get convinced. Listen to me, but they'll never get convinced. So whatever action to be taken, I feel my presence will definitely be taken. Do you think party should expect him from the party? That is the party decision. They decide. Because You are also the vice president, as you are saying. No? yeah, I am the vice president of the party. Newly made the vice president. My decision will be taken by the You have taken there up is the a co-committee. There is a co-committee in the party. They take a decision and then they report to the center. But you have already reported your grievances to the higher ups, the president and the organizing secretary of the party. I don't have to report. It can be seen through the media and everyone can be see what is going on. I don't have to report. I am not yet reported. But Maga can difference. Maga can there's no difference for me. गोंय ल्हान राज्य आसा Yeah. आणि So, but then, as you said, your party is a disciplined party and there's a process to be followed. So you have to give in writing or at least you have to go and tell them that so and so thing has happened. Or last time in case of Thevim also, so he has said. कितें म्हाका दिसता आयचे सुद्दां ते प्रेस कॉन्फरन्सान ग्लेन बाबान घेतला विथ द परमिशन ऑफ द हाय ऑथॉरिटी म्हणजे आमचे जे आहा ते आमी डायरेक्ट तशें करूंक शकना सो तेजे So परमिशन that घेतला means तेणी in